जोनास चवथो आवेसूर। दुखेस जावन जोनास देवाक शिंटा, देव ताका समजायता। पूण हें जोनासाक एकदम वायट दिसलें आनी तो तिडलो आनी ताणें सर्वेस्पराक मागणें करून म्हणलें, आयक सर्वेस्परा, अशें घडटलें म्हूण हांवें म्हज्या गांवांत आसतना तुका सांगलोलें की ना? त्या पासत हांवें आदीं फुडेंच तार्शिसाक पडून वचूंक प्रयत्न केले। तूं दयाळ मोवाळ काळजाचो देव म्हूण हांव जाणो आसलों। तूं रोखडो रागार जायनाय, तूं सुभामपणान विस्वाशी मोग दाखयताय, येवजिल्ली शिक्षा तूं सोडून दिताय। तर आतां सर्वेस्परा, हांव तुजे कडेन मागतां, म्हजो जीव काड, जिवो उरचे बदलेक हांव मेल्यार अदीक बरें। सर्वेस्परान म्हणलें, तूं इतलो रागार जाताय तें बरें मूं? तेन्ना जोनास शारांतलो भायर सरलो आनी शाराचे उदेंतेक ताणें एक जागो सोदून काडलो। थंय ताणें आपणाक एक खोपटी घाली आनी शाराक कितें घडटा तें पळोवंक तिचे सावळे पोंदा तो बसलो। तेन्ना सर्वेस्परा देवान जोनासाचे कुशीक ताका सावळी दिवंक आनी ताचे त्रास ल्हव करूंक एक हँडेलाचें झाड वयर सरोशें केलें। हँडेलाचें झाड पळोवन जोनास चड खुशी जालो। पूण दुसऱ्या दिसा फांत्यार देवान त्या हँडेलाच्या झाडाक एक रोंटो लागोसो केलो आनी अशें तें सुकून गेलें। उपरांत दीस उदेतोच देवान उदेंते थावन एक खोर कडक वारो सुटोसो केलो आनी जोनासाचे तकलेक इतलें वत लागलें की तो झींट मारून पडलो आनी मरण मागून ताणें म्हणलें, जिवो उरचे परस हांव मेल्यार अदीक बरें। देवान जोनासाक म्हणलें, हँडेलाच्या झाडाक लागून तूं इतलो तिडटाय, तें सारकें आसा? ताणें जबाब दिलो, वय, रागार जावंक म्हाका पुरतें कारण आसा, इतलो रागार की मरूंक पुरो। सर्वेस्परान म्हणलें, ह्या हँडेलाच्या झाडा पासत तुवें कांय कश्ट करूंक नाय, ना म्हूण तें वाडोवंक नाय। तें एके राती भितर वयर सरलें आनी एके राती भितर मरून गेलें आनी तरी ताची तुका काळजी आसा। आतां पळय, निनेवेंत त्या व्हडल्या शारांत गोरवां मनजातीची गजाल करिनासतना 120,000 लोक आसा, तांकां खंयचो उजवो हात आनी खंयचो दावो हात म्हूण कळना, आनी म्हाका ह्या शाराची काळजी आसूंक फावना? आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।